अजय 20 दीस जाले आनी आयज तुमी आजून पासून आहा 4 दीस आहा न्ही तुमकां हें करपाक पळोवपाक की सीएमान जें उतर तुमकां दिलां पळय तें तेणें पाडटलें वा ना तर कितें म्हणपाचें आहा हां आम्ही जसे की चालू सांगलेले की काल जाऊन कलक केल्या थंयसर आपण मोर्चा त्यानंतर आमचे सगळे लोकांनी डिसायड केलं की आमचं रेग्युलर स्पॉट आहा लोकेशन आहा जे युनिटी मॉल जे कन्स्ट्रक्शन जाता हायवेचेर थंयसर आमचो रेग्युलर स्पॉट आहा थंयसर आमी कंटिन्यू करतले म्हणून आनी त्याच पद्दतीन सगळे आयज स्पेशली आमचे बायलरी हो जंगस्ट्रायक आहा तो फुडें वेळार लीड केला सगळ्यांक सगळे अरेंजमेंट्स आयज तेंचे सकाळीच्यान सगळे एकामेकाक फोन करून आपली टीम केल्ली आसा आनी काल इतले त्रास काडून सुद्दां रातचे 12 एकाक परत लोक पावला घरा तरी पूण तेंची ती जिद्द आपल्या गांवा खातीर आपल्या तोया खातीर ती आमकां दिसता सो आमकां आमी होपफूल आहा पॉझिटीव काल आमकां एक तुमी शकता की पॉझिटीव आउटकम जाली इतले दीस आमकां जो कोण येयनासले आमच्या फुड्यान येयनासले ते काल आमकां सीएम येवन आमच्या फुड्यान मेळोन गेले आनी एक पॉझिटीव एक डायलॉग जालो आनी फुडें डायलॉग जातलो आनी आमी ताका सांगलां जर आमकां फुडें फाटीं फुडें कितें जाता नॅचरल फुडें ते जायना आमचें जें आंदोलन तें चालू करतले आनी प्रगत जातले काल पयलां कशें लोक सांजच्या टायमार कितले लोक गेले सगळो गांव ऑलमोस्ट खाली आसलो यूथ फुडें म्हणजे नवे भुरगे येयले यूथ येयले सगळे फुडें आयल्यात नासले तांचे वांगडा सो हे आतां पॉझिटीव वाटेन वयता काय दिसता आमच्यो मागणी पूर्ण जातल्यो कशी अशें तरी आमकां दिसता काल सगळो गडबड जालो हय आनी त्या गडबडान अशें दिसलें कितें हेस्टी सगळें हेस्टी कशें जालें आनी थोडी आसा थोडे जाणांक असो दुबाव आहा की जालां तें सारकें जालां वो ना असो दुबाव आहा आतां आमी सगळें क्लियर केलां का कित्याक सांग जे 3-4 एश्युरन्स सीएमान दिला पयले एश्युरन्स म्हणल्यार जे सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आनी ते फंड बी सेंट्रल गव्हर्मेंट हें करता सो दुसरे हांगसर दुसरे कडेन व्हरपाक जाय ना कितें स्क्रॅप करपाक कितें प्रोसिजर आहा तें प्रोसिजर तो करतलो युनिटी मॉल आमकां नाका तेजो प्रोसिजर तो फुडें करपाचो आनी तेजें डिस्कशन जातलें आतां तें डिस्कशन सकसर तिणें आमकां 3 एश्युरन्स दिला ते म्हटल्यार जी नोटिफायड जी जावंक ना ती जागा रिपोर्ट ती जातली कोर्टान तो चॅलेंज करची ना आनी कसलेच आमकां भायर जावची ना पंचायतींनी तो रिवायज फायल घालची ना अशें म्हणून तेंच्यांनी 3 एश्युरन्स दिला सो आमकां हे बेगीनचे बेगीन हे जे नोटिफिकेशन आवट जाला ते आमकां बेगीनचे बेगीन मेळटलें कित्याक आयज एसेंब्ली चालू आसा फाल्यां 2 दीस वर्कींग मे बी मंडे बी आमकां ते मेळपाक शकता सो जे इरिटेबल स्क्रॅप जावपाचे दिशेन वयता पळय तेजो प्रोसेस आसा पळय तो कंटिन्यू आतां जातलो अशें म्हणून ते एश्युरन्स दिल्ले आसा आमचे मागणी काम आसा की युनिटी मॉल हांगा नाकात म्हणून आनी इवन प्रशासन स्तंभूय नाकात प्रशासन स्तंभाचें अजून त्या रितीन काम चालू जावंक ना ओन्ली सॉयल टेस्टिंग जालें मात ते आमी आडयला तोवूय जर आमचे ते हे जाता सगळे जे डॉक्युमेंट्स आमचे प्रपोज जाता आमची जागा आमकां मेळटा ऑटोमॅटिकली सगळे प्रोजेक्ट कम जाता कालच्या उपरांत मागीर तुमी मिटींग घेयली तुमच्या मध्ये ना आमचे मदीं आमी आजून मिटींग घेवना कित्याक इतले टायर्ड जाले लोक काल कित्याक काल आमचे फायनल बॅटल कशें आसलें पळय ऑलरेडी सांगलें टायटलूच तशें दिल्लें की आमी मोर्चा व्हरतलेच म्हणून सगळे जाम जाले आयज नाल्यार फाल्यां सकाळीं आमी स्ट्रॅटेजी करतले फुडले 2-3 दीस आमकां कितें करपाक जाय कोण कशें कितें करतले फुडें आनी कितले पर्यंत कोण हे आमी सस्टेन कितें आमकां आमचे हेवूय पळोवचें पडटा हेल्थूय पळोवचें पडटा आयज तुमच्यांनी फूल डे ती हंगर स्ट्रायक करता फाल्यां कोण रावतली परवा कोण रावतली त्या आमी स्ट्रॅटेजीज करतले आनी ते प्रमाणे आमी कितले इश्यूज आमकां मेळटा गांवाचे तेवूय आमी तुमच्या मुखार मांडटले गोविंद बाब तुमकां हेज्या उपरांत जेन्ना काल हो डिसिजन जालो सीएमान सांगलें हें करता तुमची मागणी आयकता म्हणून तो तेज्या उपरांत मागीर तुमकां लोकांचे कॉल येयले एक्टिविस्टांचे कॉल येयले NGOचे कॉल येयले बाबा आनी कितें जालें तुका कोणें तरी कॉल केलेले आहा म्हाका कशें आसा म्हणजे सगळे NGOचे एनवायरमेंटलिस्ट आसा तेंचे म्हाका खुबशे येयले कॉल येयले आनी म्हाका म्हणपाक लागले सर तुमी म्हणपाक लागले जवळ जवळ म्हणपाक लागले जे कितें काल तुमी मागणी केल्ली आसा तितूनच्यान म्हणपाक जवळ जवळ तुमचे 80% सुमार म्हणपाक तुमचें हें जालें कळ्ळें 80% आनी वॉट आय फील जर तर ही जी आमी मागणी केल्ली आसा कितें NIOचो रिपोर्टा प्रमाणे हे सगळें जें आसा हांगासरलें डिमार्केशन परतून करचें म्हणटा कित्याक परतून इतक्याच खातीर म्हणटा हांव 2 नोटिफिकेशन हाडले तेंचे पयलीं NIOचें हाडलें आनी मागीर परतून कितें केलें सांग की
कितें तरी अमेंडमेंट केलो आनी ते पळय दाखयला की हेचे जवळ जवळ 3.5 लाख सुमार एरिया ती एकदम 178 एरिया. सो जालें कशें की गडबड केलो हें जालें सारकें क्लियर जालें आनी ताका लागून ती चूक तेंच्यांनी सुदारची. ती चूक जर सुदारली जर जाय जाल्यार आमकां खुबशी एडवांटेज आसा. कशी एडवांटेज आसा ते आतां हांव करीन कित्याक जावनी तर तरी. दुसरो आमी जो म्हटलेलो की हे म्हणून तांच्यांनी अपिलान वचप ना कळ्ळें. तें तुमी जाणा काल सीएमान सांगिल्लें की म्हणजे हांव म्हाका आमी पब्लीक मिटिंगान कांय तेणी सांगूंक ना परंतु आमचे कडेन उलयतना 4-5 जाणां कडेन उलयतना तेणी म्हटलेलें की आमी आमचो एजी जो आसा तेजे कडेन आमी हें करतले कळ्ळें न्ही डिस्कस करता ते पण एज पर माय नॉलेज टुडे जर काल तेंचें पेटिशन म्हाज्या म्हायती प्रमाणे रेडी आसलें हें करपाचें अपील करपाचें पूण आयज तेंच्यांनी हायकोर्टान कांय मेन्शन करूंक ना कळ्ळें मेन्शन करूंक ना. हितून जालां कशें एट दीस स्टेज ताका स्टॉप आसा अशें म्हणटा. पण एक आनी एक डेंजर जो हें जाला आसा डेंजर जोन हेंच्यांनी आमकांच न्ही कित्याक शिमलच्या तळ्याकूच न्ही पण बाकीच्या सगळ्या पंचायती राज एक्टाच्या हितून तांणी काल भरपूर एक व्हडलें हें घेतलेलें क्रुशल म्हणटा हांव ताका की तांणी सगळे पावर जे आसा ते काडून हेका दिल्ले आसा कोणाक सेक्रेटरीक दिल्ले आसा सगळे. म्हणजे ताका सामको तेंच्यांनी हेणी हाडून गव्हर्मेंटान हाडून आमकां जाय तशें तुवें हें करून दिवपाक जाय कळ्ळें तूं आमचो हें सामको तो कितें करता तें जातलें म्हणलें. आनी हेका लागून जालां कशें कितें सगळ्या पंचायतींनी सरपंचांनी जेन्ना तेंचे जे पावर जे आसा हेचे ते सगळे हें केल्ले आसा डिमिनीश केल्ले आसा सगळ्यांनी आतां म्हाज्या हितून हेजेर व्हडलो आवाज जावपाक जाय. म्हाका दिसता हातून आतां तेजे सगळे प्रतिक्रिया ज्यो आसा ते हेच्यो कालच्यो त्यो आतां हेचेर उमटपाक लागला सगळ्या सोशल मिडियाचेर सगळ्या अशें जावपाक पावना. अरे बाबा कांय ना हें तें कांय हें करप ना न्ही ताका ते तेंच्यांनी लायला तेजे प्रमाणे तो कितें आसा ताका पावर इतको दिल्लो आसा इन्क्वायरी कांय ना चल ती सोड. जशें आतां आमचे केसीन आतां कशें जालें व्हिडियोन सांगलें अरे बाबा तेजे डॉक्युमेंट पयलीं येवंक नासलें बाबा तेजी फाटली हिस्ट्री कितें आसा जेन्ना तेजें लायसन एप्लाय केल्लें तेन्ना 114 फॉर्म आसलें दॅट इज नॉट हें ओनरशीप डॉक्युमेंट हें ताका व्हिडियो खबर आसून सुद्दां तेणी कितें केलें सांगता तेजें जें एप्लिकेशन आसा इट शूड हॅव बीन डिसमीस तें तेन्नाच जेन्ना तेणी घातला तेन्नाच तें डिसमीस जावपाक जाय. कित्याक तेणी 1 म्हयनो घेतलो हांगा 1 म्हयनो घेतलो कितें करपाक ते पळय ते डॉक्युमेंट जे हितून नाशिल्ले बाबा फायलीक घालूंक नासले पळय कांय न्हू ते तेणी ते 1 म्हयन्या बद्दल तेणी कितें केलें सांगलो हो पिरियड तेणी तो सगळो फुलफील करपा खातीर काडलो कळ्ळें. आनी मागीर तेणी ते ऑर्डर दिली 24 वरां भितर हें बी दिवची ती. सो सांगपाचें कशें आसा की हे जे नवीन ते आपले हेचे साध्य करपा खातीर तेंच्यो जे प्लॅन जे आसा जे कितें ऑब्स्टिकल्स येता ते सगळे हें साध्य करपा खातीर ते कितें करता सांगता सगळ्या कायद्या मदीं आनी हेच्या मदीं ते करता एमेंडमेंट करप कळ्ळें न्हू. हें आसा तो पयलींचो कायदो समज एका सगळ्या लोकांक अधिकारांतलो तो काडून भायर मारता आनी ताका जर अशें जर तेंच्या इट इज ऑल हे डिक्टेटोरियल सर सगळे डिक्टेटोरियल आसा. आनी म्हाका दिसता आतां जस्टीस फेर्दिन रिबेलो आसा ते एक करून जे आमचे हें दुर्भाग्य एका म्हणजे चीफ जस्टिसाक ताका आज एका हायकोर्टान वचून हें सगळें चॅलेंज करचें पडटा कळ्ळें न्ही. नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा हेजेर पेटिशन ताका बावडे फायल करचें पडटा. ही म्हणजे एक दुर्भाग्य आमचें. सो सांगपाचें अशें आसा की ना खूब वाल्मिकी बाब तुम्ही येयले कालूय लोकांच्या बरोबर तुम्ही आलेले तर तुम्ही तुमकां साथ दिवपाक येयला चिंबोलकाराक ज्या पर्यंत तें स्क्रॅप जायना तर तुमचें मत कितें. पयलीं म्हळ्यार आज 16 जानेवारी गोंय अस्मिताय दीस. सो अस्मिताय दिसाची सगळ्या गोंयकारांक परबीं आनी काल जे आंदोलनान जे स्लोगन्स चलताले आमचें गोंय आमकां जाय हें गोंय कोणाचें गोंयकाराचें हो गोंय शब्दूच आसचो नाशिल्लो जाल्यार जर ज्या लोकांनी 60 वर्सां पयलीं हे ओपिनियन पोलान
गोंय वाचोवपा खातीर मत दिवंक नाशिल्लें. सो आमी त्या लोकांक आज याद करता आनी तांकां देव बरें करून म्हणटा की आमकां गोंय आमच्या खातीर तुमी राखलें. नाजाल्यार कितें जातलें आशिल्लें की गोंय महाराष्ट्राचो एक जिल्ला जातलो आशिल्लो आनी प्रमोद सावंत जो आज प्याव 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 करून 10 गाडयो घेवन भोंवता आनी आमकां जामर धाडटा न्ही, तो एक गोंय जिल्ला पंचायतीचो अध्यक्ष उरतलो आशिल्लो. तें ताणें याद दवरचें मातशें. केदी व्हडली तो दादागिरी करपाक सोदता पळय सामान्य लोकांक. तर सांगपाक म्हळ्यार आज हांव हांगा आयला कित्याक पयलीं म्हळ्यार सगळ्या चिमेलकारांक हांव सलाम करतां. कालची जो आंदोलन आशिल्लो आनी फाटले 20 दीस जें आंदोलन चल्लां तें फक्त चिंबला वाचोवपाचें न्ही, सबंद गोंय कशें वाचोवपाचें तें एक चिमेलकारांनी सगळ्या गोंयकारांक दाखयल्लें आसा. आनी सगळ्या गोंयकारांक हातूंत शिकूंक जाय की आंदोलन कशें करप आसता. कितलोय घमंडी सरकार आसूं ताका रस्त्यार तुमचे कडेन हाडपाचो शक्ती कशी दाखोवपाची आसता ती काल चिमेलकारांनी दाखयली. आनी ताच्या खातीर हांव तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट करपाक आयिल्लो. आनी हेंय सांगपाक की आंदोलन चालू आसा कित्याक आज सगळ्या पेपरांनी न्यूज आयली की CM आयलो मेळ्ळो. खंयच्याच लोकांक मिस इम्प्रेशन जावचें न्ही. जशें बाब अजयान सांगलें आनी बाब गोविंदानूय सांगलें आंदोलन चालू आसा अजून कन्फर्मेशन मेळूंक ना. CMन थोडे कितले तरी दीस मागल्या सो ते दिवपाक ते तयार आसा. पूण तो पर्यंत चिमेलकारांनी ठरयलां की हें आंदोलन चालू आसतलें. आनी हांव मिडियाक मागता की तुमी हें आंदोलन चालू आसा म्हणून ह्या लोकांच्या मनान डेली घालचें. कित्याक जर लोक विसरले बाकीचे लोक जाल्यार CMूय विसरतलो आनी तें आमकां परवडपाचें ना. सो मिडियाक मागता की तुमी हें लोकांच्या मनान हें सगळें दवरचें. CMन काल कितें सांगलें हो सेंट्रल प्रोजेक्ट आपल्याक एक 2-3 दीस दी म्हणून सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन उलोवपाक. सेंट्रल गव्हर्मेंट सपोर्ट मोदीजी म्हणजे आपूण मोदीजी कडेन उलयता अशें म्हळें ताणें. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आज मोदीजीक अपील करूंक सोदता. तूं जेन्ना बाब प्रमोद सावंता कडेन उलयतलो ताका इतलेंच सांग की फाटल्या म्हयन्यान तुमी गोंया आयिल्ले. मोदीजी फाटल्या म्हयन्यान गोंया आयिल्ले. काणकोणा पर्तगाळी मठ आसा न्ही थंय तांणी व्हडलो प्रभू श्रीरामाचो 77 फुटाचो मुर्ती ताणें लोकार्पण केलें. थंय एक व्हडलो फंक्शन जालो. थंय ताणें एक भाशण दिल्लें. तें भाशण हांव मागता डॉक्टर प्रमोद सावंतान आयकुचें. कित्याक ह्या भाशणान मोदीजीन फक्त पर्यावरणाचेर दिलां. बरोबर. ताणें सांगलें गोंय इतलें सुंदर आसा तुमी सगळ्यांक व्हडलें देवाचें काम करूंक शकता तें म्हळ्यार गोंयचें पर्यावरण वाचोवपाचें. गोंयचें उदक वाचयात, गोंयची रानां वाचयात, गोंयचे दोंगर वाचयात. हें नरेंद्र मोदीजीन फाटल्या म्हयन्यान गोंयांत रावन सांगिल्लें आसा. खंय तरी प्रमोद सावंतान ही स्पीच आयकुकूच ना अशें दिसता. कित्याक आज जो प्रोजेक्ट हांगा चल्ला तो युनिटी मॉल जावं कितेंय जावं हो तयार लेक आनी चिंबलाचें पर्यावरण नश्ट करपाचो प्रोजेक्ट चल्ला. सो अशें दिसता की हें जें भाशण आसा मोदीजीचें तें प्रमोद सावंतान आयकूंक ना पूण चिमेलकारांनी खंय तरी आयकलें आनी त्या खातीर फाटले 20 दीस आनी काल जें आंदोलन जालें तें पर्यावरणाचें आंदोलन. हांव मोदीजीक हें सांगूंक सोदता की काल नारे आशिल्ले फेक दो एक दो युनिटी मॉल फेक दो. तुमचे मंत्री म्हणटा तुमी म्हणटा की युनिटी मॉल एक बरो प्रकल्प हें तें गोंयकारांक हें मेळटलें नोकऱ्यो मेळटल्यो संदी मेळटल्यो बरें आसा. आमी हें म्हणून नाशिल्लें की युनिटी मॉल गोवा से फेक दो. चिमेलकार कितें म्हणटा युनिटी मॉल चिंबेल से फेक दो. तुमी आनी खंय घाला न्ही मॉल तुमकां इतलो आवडटा जाल्यार. वा प्रमोद सावंताक इतलो आवडटा जाल्यार सांकळे घालचो. रोहन खंवटेक इतलो आवडटा जाल्यार पर्वरी घालचो. चिमेलकाराच्या पोटार खोट मारून पर्यावरणाचो नाश करून तुमी हांगाच घालपाक कितें तुमचो उद्देश. त्या खातीर लोकांक तुमचो खरो उद्देश कितें ताजेर डावट आसा. सो इतलेंच सांगपाचें आशिल्लें. म्हाका दिसता सगळ्या चिमेलकारांनी इतले त्रास घेतल्या फाटले 20 दीस आंदोलन करून गोंयकाराक दाखयलां कशें गोंय वाचोवपाचें तें. आनी काल मुखेलमंत्री आयलो तें बरें आसा पूण ताणें ठामपणे अशें आश्वासन दिवंक ना 100% कन्फर्मेशन दिवंक ना. आनी आमचे चिमेलकार शाणे आसा. ह्या सरकाराचें उतर कितें तें तांकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण ताणें ठरयलां तो पर्यंत हे दोनूय प्रोजेक्ट युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ रद्द जायना स्क्रॅप जायना तो पर्यंत हें आंदोलन चालूच रावतलें. परत एकदां मिडियाक मागता ही खबर सगळ्या गोंयकारां पर्यंत पावोवची.
वाल्मिकी बाबतीत आता म्हणल्यार हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणटात जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हाडटा स्टेटीनी प्रोजेक्ट हाडटा दुसरे स्टेटी आमी पळयता तांकां बऱ्याक आसा जाल्यार ते अग्री करतात पूण आमची स्टेट आहा पळय ती बऱ्याक पडन आनी बऱ्याक पडनाका रोखडे अग्री जातात तोहें कित्याक जाता कित्याक आमचो कितें तरी मोव पडटा सरकार सेंट्रल गव्हर्मेंटाक ना म्हणटा ना डेफिनेटली म्हाका दिसता डबल इंजीन म्हळ्यार एक्चुली डबल डिस्ट्रक्शन डबल करप्शन हें चलिल्लें आसा आनी हें खंय तरी आपल्यो खुर्च्यो वाचोवपाक दिल्लीच्यान जे इन्स्ट्रक्शन येता ताका हय सायबा करीत आसता सो आमी पळयलां की इवन डबल ट्रॅकिंगाचो प्रोजेक्ट जेन्ना आयिल्लो तो काँग्रेसीच्या सरकारा वेळार आयिल्लो सेंट्रलाक आसतना आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर तेन्ना आशिल्ले ताणें स्ट्रेट ना म्हणिल्लें सगळ्यांनी तो व्हिडिओ पळयला आज तोच भारतीय जनता पार्टी सरकार म्हणटा की ना आमकां तो आवडटा प्रोजेक्ट म्हणून पूण जेन्ना सरकार वेगळें आशिल्लें तेन्ना गोंयच्या मुखेलमंत्रीन सेंट्रल गव्हर्मेंटाक ना म्हणिल्लें सो आज गोंयचो राज्य सरकार सेंट्रल गव्हर्मेंटाक ना कित्याक म्हणूंक शकता आपले खंय तरी खुर्ची वाचोवपाचो हो सगळो खेळ सो अशें आमकां दिसता डेफिनेटली मोवूच न्ही हो सामको भियेल्लो सरकार आसा आनी त्या खातीर दिल्लीक काल न्यूज पावची न्ही की येदें व्हडलें आंदोलन चल्लां म्हणून सगळ्याचे जे लायव्ह चलताले स्पेशली नॅशनल चॅनलाचे लायव्ह फीड चलताले दिल्लीक सगळ्यो खबरी पावताल्यो ते बंद करपा खातीर गोंयांत पहिल्यांदा आमी पळयलें की जॅमराचें एक व्हेहिकल हाडली मोबायलाच्या सगळ्यान सिग्नलूच काडून उडोवन आनी लायव्ह फीड बंद करपाक ह्या लेवलाचेर ही सरकार भियेल्ली आसा तितून आतां हो फास्ट जो आहा आनी जे कोणी हांगा स्ट्रायक केलेलें आहा ते फास्ट ब्रेक करतले व्हिज्युअल कंप्लीट करतो ना आपण किती टाइम बदले फुटेज कुछ भी हो जाने दो जो भी है जो भी फुटेज निकलेगा वो जाने दो फुटेज अपना जितना भी निकलेगा नहीं जाने दो क्या चर्चा लोगों के दिमाग से निकलना नहीं चाहिए ते वाट मरे